हाय एवरीवन। आज वो फ़िश फ्राई कला फ़िश फ्राई करचे कशी म्हणो पळयाया आणि तिंतु कित कित जो का इंग्रेडिएंट्स ओटो पळयाके आवो आजी मिक्सर ओट्टू मिक्स फिश घेतला ओट्टू नमनी फिश घेतला एक 3-4 टाइप मिक्स फिश घेतला पळया ते इंतुको ये वाश कनो फिश फर्स्ट वाश कनो तिंतु लेमन मैरी साल्ट गांगेनो दवला लेमन साल्ट गान दवरका आता तिंतुको फिश फ्राई याक जाव कशिले मसाला फर्स्ट रेड चिली पाउडर 3 to 4 tablespoon रेड चिली पाउडर टर्मरिक पाउडर 1 tablespoon फिश फ्राई पाउडर 2 to 3 राइस फ्लोर 3 to 4 tablespoon धनिया पाउडर 2 tablespoon चिरोटी रवा 4 to 5 tablespoon अत्पळ्या ये ಒಟ್ಟು ಫಸ್ಟ್ ಮಿಕ್ಸ್ ಕಂಗೆ एक प्लेट गेनो तिंतुको ಒಟ್ಟು ಮಿಕ್ಸ್ करका रेड चिली पाउडर गानो तिंतुको टर्मरिक पाउडर हळदी पिट्टो नंतर फिश फ्राई पाउडर मागीर धनिया पाउडर मागीर राइस फ्लोर ಒಟ್ಟುಗಾನು ಮಿಕ್ಸ್ करका ಒಟ್ಟು ಮಿಕ್ಸ್ ಕಂಗೇನು ಅತ್ತ ಫಿಶ್ गेनु ಅವು ಫಿಶ್ ಲೆಮನ್ मैरी साल्ट गान दवदिल फिश है इंतुको आमी कल्लले पाउडर ये वासने ये पाउडर लावका अशी लांगेनु बरेकन लावका आमी अशिको ये करीतो ना मळर अनेक नमनीको हळेण करताची ते कश मळारी तिंतुको ते मेसांगी हळेण करताची सुक मेसांगी वाटोंगेंगे हळेण करता ते जलतरी गांगेनु फिश फ्राई करीतो अವು ಈಸಿ ಮೆಥಡ್ कल्लाजी ಈಸಿ ಮೆಥಡ್ अन फिश फ्राई बेग्गी फास्ट जान जावचे फिश फ्राई कशके म्हणेन सांगता सा ये बेग्गी जाता आमी हळेण वाटोंगे ओका म्हणोर्थना ते ಒಟ್ಟು रिस्क उरतना ये बेग्गी जाता अशी फिश फ्राई करचिंतुनी आणि बरे जाता आता उंचू रवो घातलावो चिरोटी रवो घालका उंचू पडी अशी ಒಟ್ಟು फिश हाक अशी मसाला लावका मसाला पाउडर लावका ये 5 निमिष भितरी जान होता 5 मिनिट्स भितरी फिश फ्राई रेडी जान सोडता आमी अशी करचिंतुनी ये दुसर फिश अವು दुसर फिश घेतला 3-4 टाइप फिश घातला वंगा ಒಟ್ಟು फिश सेम मेथड अच्छी ಒಟ್ಟು ಫಿಶ್ ಹಾಕ ಅವು ಲೈನ್ ದವಲ ಮಸಾಲ पाउडर ಒಟ್ಟು ಫಿಶ್ ಹಾಕ ಲೈನ್ ದವಲ ಅತ್ತ आमी कित करका एक ताव दवानो ते तव्याक फिश अश घालका गांगेनु फ्राई करका तव्या तेल गांगेनु फिश घालका नामा लगून बसते नंतर ऊंच आणि तेल घालका अवंगा कोकोनट ऑयल आणि फ्राई कला कोकोनट ऑयल आणि फ्राई करतिंतुनी फ्लेवर बरे दिता फ्लेवर बरे उरता आणि टेस्टी उरता आता ये सान फ्लेमाचेरीची फ्राई करका क्लोज कंदवला आता
आणि आमी कित करका ते परतून घालका म्हळ्यार रिवर्स घालका. एक साइड फ्राय जाला आता अनेक साइड फ्राय करता आसा. अनेक साइड को दांकून दवानु फ्राय करका सान फ्लेमारे फ्राय करका. 5 निमिषाल मागीर काडका. आता 5 मिनिट्स जाला काडता आसा. पळया कितले बरें फ्राय जाला. आता हांवें हांगा सर्विंग प्लेटाक घालता आसा. अशी ಒಟ್ಟು फिश अशी फ्राय करका. आता हांवें ಒಟ್ಟು फिश सर्विंग प्लेटाक हांगेन सर्व करचे टायम सर्व करता आसा. पळया कितले बरें रेसिपी फिश फ्राय रेसिपी कलाजी अवो. आईचे मागील रेसिपी इश्ट जाल्यार लायक करा, शेअर करा, कमेंट्स करा आणि सबस्क्राईब करा. तुम्ही सबस्क्राईब करचीन तुनी तुमकां हांव कितें रेसिपी कन व्हिडिओ घातला रे ते तुमकां फर्स्ट नोटिफिकेशन येता तेन्ना तुम्ही फर्स्ट व्हिडिओ पळयवितो. तशें न्हू म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्राईब करा. थँक्यू.